भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 देवाचे उतर आज आमकां सकाळच्या वेळार म्हणटा. तर देवाक आज आमी अर्घा दिवया वाकण या दिनवास या कित्याक अपूर्वायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आज देवाचे उतर म्हणटा की जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत 22:40 म्हणटा की जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. जेजू मारताक म्हणटा मारता म्हणटा सुम्या म्हजो भाव सरोन मरण पावून 4 दीस जाले. ताका जेजू म्हणटा आज सत मानशी जाल्यार आज देवाची महिमा तूं देखतले. सत मानूंक जाय म्हज्या मोगाचें. आयच्या मागण्यांत आज प्रत्येक तरान ह्या मंगळाराच्या दिसा आमी सत मानूंक जाय. आमी चिंतला जावं फ्रो जाले गेला म्हूण आज कांय जायना म्हूण चिंतला जावं फ्रो आज सुम्याचे सत मानूया. जेन्ना मार्ता सत मानूंक लागली जेजून लाजरस जिवंत उठयलो तोच जेजू ह्या सकाळच्या वेळार आमच्या भितर बोगणा आशा आज कितले बडे कांयच ना डेड म्हूण चिंतला जावं फ्रो जायतो ना म्हूण चिंतला जावं फ्रो परतून आज तो उंच उबारतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू जसे मारताक जेजू म्हणटा आज सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतले. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो भावार्थ आमी जेजू थंय घट करया. हे उसारया हर एक वेळा आयज उसारया हर एक आमचे जिब्यार आसूं दी. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जुवा प्रमाणे शुभ अर्थांत 22:40 आज आमी रिपीट करया कंटिन्यू. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर म्हणटा तितल्यार जेजू तिका म्हणालो तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही. जेजून तुका सांगला न्ही. सण एकला आमकां सांगला आज सत मानशा तुमी देवाची महिमा आयच्याच दिसा आमी जण एकली पळयतल्या. जावं हॉस्पिटलां वता जावं कामा लागीं वता आसतना जावं असाध्य म्हणली सांगती देव असाध्य करून दाखयतलो. त्या खातीर एक घडीभर आज आमचे काळीज सुम्याच्या हातांत समर्पीत करून मागया. त्या सकाळच्या गायना द्वारे मागया म्हज्या मोगाचे काळीज म्हजे तानेला तुका म्हणून मागया. कित्याक आज सुमीची दैवी सकत आमी अनुभव करया ताची कृपा आमी अनुभव कर म्हण ह्या वेळार
मुझे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका सकाळीच्या वेळार सुम्या मुझे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मुझे आशेला तुका परत एवढे म्हणे काळीज मुझे तानेला तुका मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका मुझे आशेला तुका ये तो दुनिया ये तो सुम्या ये तू दुनिया ये तू सण आपोया ये तू दुनिया सकाळच्या जेजुका मी आपोया परत म्हणया ये तू दुनिया सकाळच्या काळजात मनात जिवितांत आमच्या वावरात आमच्या कुटुंबात आमच्या घरात जेजुका आपोया आणि म्हणया ये तू सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या पावय म्हाका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा मुझे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मुझे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन म्हजे आशेला तुका मुझे आशेला तुका कांतीन बुडलेल्या कठीण बुडलेल्यांक तुवें बुजयले पिडेंत असल्या पिडेंत असलेल्यांक तुवें गुण केले कांतीन बुडलेल्या म्हणया आमी कांतीन बुडलेल्यांक तुवें त्या सुम्यान बुजयला पिडेंत असलेल्यांक तुवें गुण केले पयस कर पयस कर म्हजी खंत बेजाराय पयस कर पयस कर म्हजी खंत पयस करायचे समज खंत बेजाराय पयस कर म्हजी सगळे म्हणया आमी खंत बेजाराय पयस कर म्हजी खंत बेजारायचे पयस दिसा कर म्हजी खंत बेजाराय दी तूं म्हाका तुजी दीस दी तूं म्हाका दी तूं म्हाका तुजी दीस आयच्या दिसा तोच जेजू आमची खंत बेजाराय पयस करतलो ह्या दिसांनी कितल्या लोकांची गरजो आमच्या आज आमी कश्टांत आसता वेळार आमच्या कश्टाक जेजू आदार जालो आज ही 2 टेस्टिमनी आयकुया ते जेजूक आमी अर्घ दिवया प्रेज द लॉर्ड हांव निकिता डिसोजा कातवायतान हांव म्हजी साक्स दिवंक आशितां म्हजी बीकॉम फायनल इयराची एग्जाम ऑगस्ट आनी सप्टेंबरांत आसली क्लास बी सामान नासतना आमकां मस्त त्रास जाल्ले कितें वाचचें कितें नाका म्हूण कांय गलती नासली तेन्ना म्हजे मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडूंक सांगलें तेन्ना ब्रदर प्रकाशान द्वितीनियम 31 वर्स 8 सर्वीस पोल्स म्हज्या मुखल्यान वतलो तो तुजे सवे आसतलो तो तुका सोडूंक घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना आनी खरेंच देवान म्हाका सांडून घातलेलें ना म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता आनी तशेंच इसाइया 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वीस पळोव तुजो देव हांव तुजो उजवो हात धरतां हांव तुका सांगतां भियें नाका हांव तुका आदार दितलो आनी खरेंच देवानूच म्हजो उजवो हात धरून म्हजे सगळे पेपर बरे करून बरोवंक कुमोग केला म्हूण सांगूंक हांव खोशी भोगतां आनी एक पेपर ऑलमोस्ट फेल जाता म्हूण चिंतलेलें बट देवाचेर विश्वास आसलेलो की तो म्हाका केन्नाच चडून दिवचो ना म्हणून आनी आतां म्हजे रिजल्ट दिला आनी हांव सगळे पेपरांत बरे करून मार्क्स घेवन पास जालां देखून धन्य देवाक अर्घां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस हांव म्हज्या सासूमायेची तेस्तेमनी दिवंक आशितां तिका जून म्हयन्यांतान तिजी भलायकी कांय बरी नातिल्ली तिका समा जेवण बी करूंक जायनातिल्लें आनी तिका रातीच्या दिसाची न्हीद समा पडनातिल्ली राती न्हिदल्यार बी सुमारपटी उठून बसतली तिका भेन दिसतलें जिवान थरथरल्या बरी हड्द्या कडेन थरथरचें भेन दिसचें अशें मस्त कितें कितें जातलें तिच्या जिवान
अशेंच आमी सदांच ब्रदर प्रकाशाचे आमी कुटुंबा सांगता डेली दनपारां सांजे राती तिनी पडचे पळयते आसलेले हांव एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन बरोवन धाडलें ताणें म्हाका जेरेमिया 17:14 आनी साम 121 रिपीट करून सांगलें आमी सदांच कुटुंबा सांगता रिपीट करते आसलेली हांव म्हजी सासूमाय बी सदांच रिपीट करते मागणें करते आसली ताज्या नंतर आतां ती मस्त बरी आसा तिका जेवण आनी सामा करता आनी रातीची न्हीद आनी तिका सारकी पडटा तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याची तेस्तेमनी दिवंक आशेता ताका मस्त तकली दूख मस्त आसली ताका तकली ओडचें दुखचें मस्त आसलें ताका ताज्या जिवान ताजी भलायकी सामान आसलेली तो बी सदांच मागणें पळोवन आसलो तशेंच हांवें पिटिशन धाडिल्लें ब्रदर प्रकाशा ताणें म्हाका साम 121:7 आनी सिराक 38:9 रिपीट करून सांगिल्लें तशेंच हांव आनी म्हजो घोव सदांच रिपीट करनासलेलें हांव आतां तो मस्त बरो आसा ताजी तकली दूख बी आतां बरें जालां थँक्यू जिसस प्रेज यू जिसस आय लव यू जिसस तशेंच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या कुटुंबाक आनी तांच्या टिमाक हांव सदांच बरें मागतां हालेलुया सकाळीच्या 5 प्रॉमिसेस आम्ही जाणकले सांगता म्हणूया लेविटिकल चॅप्टर 26 वर्स 11 हांव तुमच्या मध्ये म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना साम चॅप्टर 25 वर्स 3 तुजेर विश्वास दवरता ते निराशी जावचे ना पण कारण नासतना विश्वासघात करता ते निराशी जातले नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू साम चॅप्टर 143 वर्स 11 सर्वेस्पर तुझ्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ तुझ्या न्यायानीतील विघ्नांतलो म्हाका निवार साम चॅप्टर 25 वर्स 17 आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार प्रत्येक आनी 2 टेस्टिमोनीज आयकुया आनी ते जेजूक आमी अर्घा दिवया हांव अंधेरीतून उलयतां आनी हांव 2 साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या धुवेक 2 वर्सां पयलें दोनी दोळ्यांच्या अश्टावेर फोड आयिल्ले ताका इंग्लिशांत शेलेझियन म्हणटात आनी दीस येता येताना ते फोड वोडत जावन आसले म्हाका मस्तो कंत जाताली ताचे दोळ्याचे फोड पळोवन हांवें ताका डॉक्टरा कडेन येयल्लें आनी डॉक्टरान ताका ते पळोवन ऑपरेशन करून काडूंक सांगल्लें म्हाका मस्तो कंत जाताली ऑपरेशन सांगल्ल्याक हांव मागतालीं जेजू कडेन आनी एक दीस म्हज्या शेजारच्यांनी म्हाका ब्रदर प्रकाशाचे विशीं सांगलें आमी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान ते दाळांतून आमी भाग घेताले हांव आनी मागताले हांव तशेंच हांवें पिटिशन बरोवन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 6:8 दिल्लें आनी आमी ते सदांच रिपीट करून आल्ल्या एका म्हयन्या पयलें ते फोड आपापीनच सकाळीं उठ्ठना फुटोवन गेले आनी ते आतां एकदम नपयंच जाले हे व्हडले अजाप केल्ल्याक हांव जेजूक म्हज्या काळजांतल्यान अर्गां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हजे खातीर विनंती केल्ल्याक आनी मागल्याक हांव तांकां देव बरें करून मागतां म्हज्या न्हवऱ्याच्या भावाक तशेंच कोवीड जाल्लें आनी तो मस्तो सिरियस जाल्लो ICUंत हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन बरोवन घाल्लें म्हाका आयझॅक 41:10 45:2-3 आनी साम्स 136 दिल्लें ते आमी रिपीट करन आसल्या आनी सदांच मागताल्या आनी म्हजो न्हवऱ्याचो भाव तो आतां बरो जावन घरा आयला त्या देखून हांव धन्या देवाक म्हज्या काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मस्तो मस्तो थँक्यू म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हांव म्हज्या मांयची साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या मांयक 89 वर्सां जालीं म्हज्या मांयची भलायकी बरी नासली तिका कितेंच खावंक जेवंक जायनासलें दीस गेल्या बरी तिची भलायकी पाड जावन गेली तिका आस्पत्रेक आपोवन व्हेलें डॉक्टरान तिचे लंग्स डॅमेज जाल्यात तिका BP आनी शुगर आसा म्हणलें ताचे सांगता तिका शेळ कोंकली आनी कापो बरोवन हरद्यान दूख आसली कोरोनाची पुरो लक्षण आसल्यान हॉस्पिटलान तिका एडमीट करूंक जायना म्हणलें जाय जाल्यार कोडयाळ आस्पत्रेक आपोवन व्हरा पूण तिणें वन्सचें डावट म्हणलें तिका डॉक्टरान 2 दिसाचो आवक मात्र आसा म्हणलें आमी सर्वां भियेल्या तिका घरा सपाटी आपोवन हाडलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज करन तिचे पसत मागोवंक सांगलें आनी ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तेजे पसत मागता म्हूण आमकां बसयलें आमी कुटुंबादारां सकडां तिचे पसत मागोवन आसल्या आमी धैर सांडू ना जेजू तिका खंडीत वांसयतलो म्हणलो बरवसो आमकां आसलो देवान आमचे ते वर्ते अजाप केलें
आतां 2.5 म्हयने जाले आनी आमची माय बरी आसा. तिका जेवंक आनी जाता, ती चलता. तिची भलायकी पाटी दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच सदांच आमचे बसत मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांचेर देव विंचणार आशिर्वादा घालूं दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सोमयान जेसू, होगलाप तुका सोमयान जेसू, स्तुती तुका सोमयान जेसू. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेनो मोठो एक नियाळ करया. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 21 आमकां म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वच आनी तुजें आसा ते वीक आनी मेळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिर्वे आसतले. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हालेलुया. हालेलुया. हांगा म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ग्रेस्त तरणाटे येवन विचारता संपूर्ण जावंक हांवें कितें करी जाय. हांगा जेजू क्लियरली म्हणटा की संपूर्ण जावं आसा जाल्यार तुजें आसले सगळे वीक आनी दुर्बळ्यांक दी आनी ये आनी म्हजो पाटलाव कर. तें आयकून तो निराश जालो, ताका जावना जालो. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 21 पळय घडी बर आमी. कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा, जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीजी आसतली. थंय तुजे काळीजी आसतले. हालेलुया. हालेलुया. जायते पटी म्हज्या मोगाचेन जंय आमचे दिर्वे आसा थंय आमचे काळीज आसा. पयशेच म्हूण न्ही, थोडी आशा संवयो. जायते पटी म्हज्या मोग आमकां राग कितल्या लोकांचेर अजुनूय तसोच राग आसा. तर आमचे काळीजी थंयच आसता. कित्याक म्हळ्यार आज क्लियरली म्हणटा की देवाचे उतर, कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतले. हालेलुया. हालेलुया. आज आमच्या सुम्याक आमचे काळीज दिवंक जाय. कित्याक आज काळजांत आमच्या जायते अस्कत काय उण्यापण आसा. ह्या सकाळच्या वेळार देव आमचे तो आशेता आमचे काळीज. हालेलुया. हालेलुया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचेनो पळय घडी बरं. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 5 वर्स 1. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल 5 वर्स 1. कित्याक अनानिया आनी सफिरा विशयांत एक घडी पळय. कित्याक म्हळ्यार कितें तांचे काळीज खंय आसले आनी कितें तांचे अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो, ताच्या स्त्रियेचें नांव सफिरा. ताणें आपणाचो जागो विकलो आनी वर्स 2 आपले स्त्रियेली गुटमळ करून विकून मेळिल्ल्या ऐवजांतलो एक वांटो ताणें लिपोवन दवरलो आनी बाकीचो दुडू धर्मदूताच्या पांयसी हाडून दवरलो. तवळ पेद्रून ताका म्हळें, अनेनिया, पवित्र आत्म्याक हे परी ठाकोवन तुका मेळिल्लो जाग्याचो मोलांतलो एक वांटो लिपोवन दवरिशे. तुज्या काळजांत सैताना प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलाय. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना मेळिल्लो दुडू ताणें कितें केलो, जेन्ना ताणें धर्मदूताच्या पांयशी हाडून दवरता आसतना ताणें अर्दो दिलो, अर्दो दिवन लिपोवन दवरलो. एक्चुली ताणें विचारूंक ना, कोणेंय विचारूंक ना. ताच्या स्वंत कुशेन ताणें केल्लें जावन आसा. तेन्ना प्रत्येक पेद्रू म्हणटा पवित्र आत्म्यान बरोवन, कित्याक तुज्या काळजांत सैताना प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलाय, कित्याक सोडलाय. आज कितल्याय पटी आमीच कारण जाता वायटाक. म्हज्या मोगाचेनो आज प्रत्येक तरान आज आमचे काळीज खंय आसा. आमचे काळीज आमच्या देवा सांगात आसा गी. आमचे काळीज ग्रेस्त तरणाट्या बरे आज ग्रेस्तकायचेर हुंदोवन आसा गी. न्हय गी म्हज्या मोगाचें आमचे जायते वेळा आमचे काळजां थोड्या संवयेचेर हुंदोवन आसता. एडिक्शन. आज ह्या सकाळच्या वेळार आमी मागूंक जाय. आमचे काळीज आमचे जेजूक दिवंक जाय. सुम्या हांव एक अस्कत. सुम्या जायत्या पटी ताका ते देवाचे परतून म्हणटा, कित्याक जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतले. जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीज आसतले. तुजे काळीजी आसतले. आज दिर्व्यात येवन आमचे काळीज पयस करणं. आमच्यो दिर्वे जाय जे आमचो जेजू. आज म्हज्या मोगाचेर हे दिर्वे कोणाच्यानी चोरून व्हरूंक जायना, कोणाच्यानी लुटूंक जायना, विबाड करूंक जायना. तसले दिर्वे जावन आसा आज आमचो जेजू आनी सडवंदार जावन आसा. ते जेजू आज आमी स्विकार करूंक जाय. ते जेजूक आमचे दिर्वे करून घेवंक जाय. जंय तुजे दिर्वे आसा थंय तुजे काळीजी त्या सुवातेर वचून बसतले. त्या खातीर तुजे काळीज आज अस्कत जावचे ना. तुजे काळीज आज चंचल जावचे ना. तुजे दिर्वे मुझे दिर्वे म्हजो सोमी सडवंदार जावन आसूंक जाय. मुझे दिर्वे म्हजो धनी जावन आसूंक जाय. तेन्ना म्हजे काळीज
दुसऱ्या दिरव्या फाटल्यान वेचना त्याच दिरव्या लागीं तुज्या खंय तुजे दिरवे आसा थंय तुजे काळीज आसा. म्हळ्यार ज्या जेजूक तुजे दिरवे कणगे ते वयसल्या तुजे काळजी थंयच आसतले. नाजाल्यार म्हज्या मोगाची न्हू आमची काळजां विंगड आसतली. तर ते परतून पळय प्रॉवर्ब चॅप्टर 4 वर्स 23. बोसत नाही तुझे काळीज राख. बोसत नाही तुझे काळीज राख. तुझे काळीज कित्याक सामुएलाच्या पुस्तकान देवाचे उतार पळयात म्हणटा की हांव मनशाचे आज हांव भायले पळयतलो देव न्हय हांव पळयता तुमची काळजां. हांव पळयता तुमची काळजां. कित्याक आमची काळजां खंय दवरलात म्हण आज आमकां कळीत ना. मागया म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक आमची काळजां सोम्याक समर्पित करया. सोम्या ते एक जावन रावून दी. कित्याक म्हळ्यार हां परतो बोजत नाही तुझे काळीज राख कित्याक तांतू आसा जिविताची झरी. काळजां कितें आसा जिविताची झरी. काळजां कितें आसा जिविताची झरी. काळजां कितें आसा जिविताची झरी. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16. तू जावं देवाचे मन देवाचो आत्मा तुज्या भितर वस्तीकन आसा. तुज्या भितर वस्तीकन आसा. परतून हांगा म्हणटा की तुज्या काळजां आसा जिविताची झरी. सांपल म्हणटा की देवाचो आत्मा तुमच्या भितर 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 वस्तीकन आसा. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाची न्हू आमी मोलादीक जावन आसा. देवान विसरून काडली जावन आसा. आज देवान आमकां स्पेशली एक एनॉयट केल्ली जावन आसात. आमी जण एकली हर एकली. त्या खातीर म्हज्या तुमकांच तुमी उणें पड म्हूण चिंती नाकात. जायते पडून म्हणटा आमकां तें लागता हें लागता ना. जेजूचे पूर्ण पातळी दवरया. कित्याक हांगा म्हणटा तूं देवाचो आत्मा तुज्या भितर वस्तीकन आसा. हांगा म्हणटा की प्रॉवर्ब चॅप्टर 4 वर्स 23 कित्याक तांतू आसा जिविताची झरी. तुज्या काळजा भितर जिविताची झरयो आसात. त्या खातीर रागाच्या जरयेक मोसराच्या जरयेक कुसाडकायच्या जरयेक वायट संवयेच्या जरयेक आमी अधिकार दिवचो नाका. ते रावोंक दिवचो नाका. जिविताची झरयी थंय आसा जाल्यार जिवीत आमकां मेळटा. जिवीत आमकां लाभता. ते जिवीत आमच्यातून हेरांक आमकां आज दिवंक सकोंक जाता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमचें काळीज कितें म्हूण ह्या सकाळच्या वेळार चिंतूंक जाय. जायते पटी म्हणटात म्हज्या काळजांत आसा तेणें 10 वर्सां पयलें केल्ले ते खंयतून आयलां म्हूण चिंतया. आज देवाचें उतर म्हणटा की तुज्या काळजां आसा जिविताची झरी. सोडा ते 10 वर्सां फाटल्यान केल्ले 20 वर्सां फाटल्यान केल्ले कालपोर केल्ले सण सोडया. आमकां जिविताची झरी जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. जिविताच्या झरयेंतून विंगड आमी जावचे नाका. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजां दवरया आनी मागया प्रत्येक तरां सोमया आज म्हजें काळीज म्हजें मन जिवीत हांव तुज्या मुखार उबारतां. तुज्या रक्तान नितळ कर अनॉयट कर ब्लेस कर आशिर्वादीत कर जेजू. तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून मागया. सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू म्हणून त्या सोम्या लागीं आमचें काळीज समर्पीत कर मागया. सोम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका भर. तुज्या कृपेन म्हाका भर. तुज्या दैवी शक्तीन म्हाका म्हजें काळीज आज हांव तुका दिता जेजू. जय म्हजे सोम्या तूं म्हजें दिरवे जावन आसाय जेजू. तूं म्हजें सर्वस्व जावन आसाय जेजू. जेजू आज म्हाका राखून व्हर म्हणून मागया. अरण्य तुवे मन्ना खावयले कळपातां तुवे उदक वाडयले. अरण्य तुवे मन्ना खावयले कळपातां तुवे उदक वाडयले. अरण्य तुवे मन्ना खावयले कळपातां तुवे उदक वाडयले. तांदूळ कांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. तांदूळ कांबयल्या सर्गीच्या आत्म्या. दिबोळ मोच्या भुकेल्या काळजां. दिबोळ मोच्या भुकेल्या काळजां. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे दिरवे जावं दी आमचो जेजू. ते जेजूकच आमच्या काळजांत दवरया. आमचे काळीज त्या दिरव्या लागींच आसतले. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागया हर एक दिसा मोठ्या मोठे शिकवण येता जेजू लागीं आमी एक सांगल्या. आमकां जाय ओन्ली जेजू ओन्ली जेजू. त्या खातीर मागया हर एक दिसा प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी तुमकां एनावन्स केल्ल्या प्रमाणे ह्या हप्त्यान फास्टिंगाची नांवां कोणाकी दिवंक आसात तुमी फास्टिंगाची नांवां धाडयेत आनी कंटिन्यू आमी तुमचे तर मागून आसा. तोच जेजू आमकां जण आशिर्वादीत करूं दी. आयच्या दिसा तुमी हाता घाल्या हर एक कामाचेर त्या सोम्याचो दैवीक हात आमी पळोवया. आमेन.